नमस्कार येवकार. आयज मखराची निमणी रात. गोयचे मखर एक दैवी परंपरा ह्या माळेन आयज आमी तुमच्या मुखार घेऊन आयली आसा केपेची श्री शांतादुर्गा चामुंडेश्वरीचे मखर. चला तर ह्या मखराविषयी अधिक जाणून घेऊयात. देवी नमस्कार करून दोघे देवी शांतादुर्गा चामुंडेश्वरी महामाया फुटकर हांकां नमस्कार करून परत आमची जे पळय कामिलां आसा ते आमी मुखार व्हरुया. तर आज मोठी गजाल म्हळ्यार आमची यंग जे जनरेशन पळय आसा ते आज आमचे हिंदू म्हणत किंवा देवळां म्हणत किंवा आमची संस्कृती जी पळय आसा हिंदू ताजे कडेन तांचो ओढावा तांची एट्रॅक्शन पळय आसा तें वाडत आसा आनी ही एकदम बरी गजाल आसा. तुमकां खरेंच तोखणाय करपा सारकी गजाल म्हळ्यार मकरोत्सव जो आसा तो गोंयभर जो मकरोत्सव जाता कारण म्हणजे मकरोत्सवाक चड व्हडली हिस्ट्री ना. हल्लीच ह्या मकरोत्सवाक खूब पयलीं आसतय बी पूण ज्या पद्दतीन लोकां कडेन पावल पळय हल्लीची गजाली आनी त्यो आनी प्रखरपणान पावोवपाचें काम तुमी केलां मकर पावोवपाचें. ताका लागून आतांची भुरगीं जशी आमची राजन बाबान म्हटलें की आतांची भुरग्यांक देवळा कडेन वचपाक तांची वाट जी आसा ती देवळा कडेन वचपाक लागला. एक बरी गजाल. ताजें कारण कितेंय आसूं येता. कदाचित ते वेगवेगळे पद्दतीन मकरां हालयता म्हणून आसत, कदाचित थंय वेगवेगळ्या पद्दतीन वाजयता म्हूण आसत, कदाचित एक एक कडेन वेगळे तरेन आरती करता म्हूण आसत. त्या निमतान आयचो भुरगो देवळा कडेन वता आनी त्या देवळा कडेन वतकीर त्या पवित्र वातावरणात जो बदल ताजे मदीं जाता पळय न्ही तो त्या भुरग्याक कळत सुद्दां ना. ताजो बरो फायदो जो आसा फुडें मेळटलोच. आमची देवी पळय आसा न्ही हांवें आयकलां ते प्रमाणे त्यो खूब जागरूक आनी तांचो हें पळय आसा रिजल्ट पळय आसा जागरूक कसो जे पळय बरी मनान जे पळय देवी कडेन पळय आमी आमचें सगळें अर्पण करतात तांकां देवी परत इनडायरेक्टली कितें तरी बरी दिता. दुसरें आमची थोडे पळय हांगे महाजन किंवा तुगे भक्तगण आसात तांकां सुद्दां तांचो रिजल्ट मेळ्ळा. इन द सेन्स जे पळय सादे आशिल्ले ते आज कोट्याधीश जाल्यात. आमी पळयतात हे देवीची सासाये लागून आनी नांव घेना कोण ते आनी आमी दुसरें पळयलां ते न चुकता तांची घरांतली फॅमिलींतली मेंबर आयतारा येवन हांगा देवी कडेन नमस्कार करतात. साश्टांग नमस्कार करून ते आसात. आम्ही मँगलोरतान आयले. मँगलोरतान 1 गंटे तेकडे पुतूर थंयतान आयले आमी प्रति दर वर्सा आमगेल फूल फॅमिली येता. आवा म्हगेल अण्णा तम्मा आमगेल फूल फॅमिली आमी कारार येता ती ना जाल्यार ट्रेनार येता ती. आमी आज नवमीक येता ती मकरोत्सव पळोवच्याक. आज वॉल्ट जावन पाय दशमीक कौल प्रसाद घेवन वतात. वर्सा एक पटी कौल प्रसाद घेवन वतात आमी दर वर्स येतात आमी. आमची देवी भास न्ही कुर्तरच्यान श्रवणां आयली त्यो येत आसतना आमची जे पळय थंयसर जे आमचे साश्टीकार आसा कामत कुर्तरकर कोण आशिल्ले आमचे वांगडी ते घेवन न्हंयच्यान येयले. ते न्हंयच्यान येवपाक कारण म्हणजे कितें तेन्ना बाटाबाटी जाले आनी ती ओपनली हाडपाक मेळनासली सो लिपोवन घेवन येवपा पडटलें. ती येवन मागीर ती शेवंट्या गांवांत ती स्थायीक जाली थोडे तेंप. थंयसरल्यान सुद्दां मागीर परत लिपोवन हाडून देवीक आमी हांगा हाडली. तर आमी मकरोत्सव पळय आसा ताजें अशें जालें की आमचे थोडे पळय म्हाजन आसा आनी कमिटीचे आशिल्ले त्या वेळार तांकां दिसलें बाकी देवळांनी मकरोत्सव करता आमची देवळां कित्याक करूं नये. तर आयज हांव दनपारां आमच्या पुरोहिता कडेन उलयलो. कितके वर्स जाले जायत तो म्हणपालो 17 ते 18 वर्स जाले जायत आनी ताजें म्हणपालें तें बरोवन दवरलां मकराचेर. हें कित्याक लागून बाकी देवळांत जर जाता जायत आमच्या देवळांत कित्याक जायना. तशें आमच्या हांगाय जाता चंद्रशेर भुतान थंय आमी म्हाजन आसात. आमी देसाय फॅमिली पळय आसा शास्त्रीकार देसाय ती म्हाजन आसात आनीक थंय मकरोत्सव जाता. म्हणून हो तेन्नाच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमी तो आतां वर्सान वर्स जशी पळय दसऱ्याची माळे येतात ते प्रमाण तितके आमी करतात. हे वर्सा आयल्यात त्यो 10
पयलीं जे देवस्थान करता पयलीं सुरू जाता ती घटस्थापना आनी आयज पळय आसा ती देवीची मदली पळय आसा न्ही आमची माजन आनी भाभीक तांकां त्यो दिल्या. पयलीं भोकर नासले गो, आतां हे किर्तन सांगता पळय. मागीर आतां 2-3 वर्सां जालें किर्तन बंद करून आतां भजनां काडटा ते आनी मागीर मकर चालू करून मागीर आमगे प्रसाद घेवन मागीर जेवणाचें. मागीर त्या नंतर मागीर ती तरंग हाडटा पळय. मागीर तरंग बी करून मागीर कोणाक भार येत जाल्यार तो येवपाचो. म्हणजे हांगा गुडो कुर्तरी आवेडे म्हणटा हांगा. म्हणजे पयलीं ही देवी कुर्तरीच्यान हांगा शिफ्ट जाली. थंय आशिल्लें पयलीं देवस्थान, मागीर हांगा हाडलें. आनी पयलीं खूब ल्हान देवूळ आशिल्लें, आतां खूब व्हडलें जाल्लें आसा. आनी ही खूब जागृत देवी म्हणून हांगा आतां खूब लोक येतात. म्हणजे देवाक तांचो अनुभव येता लोकांक. त्या खातीर लोकांची संख्या आतां खूब वाडत चल्ली आसा. हांगा वातावरण म्हणजे हांगा सगळे तरेचे लोक येतात, क्रिस्तांव, हिंदू आनी सगळे तरेन आपले अशें म्हणून हें करतात. पहिले ते आमकां ते देवाले बिवाले सगळे निवळ करून ते सगळे तेच करताले. आमकां फुलाची बरें जाताले. पहिले ते पेपर लायतात, पेपर लायन सगळे पॅक करताले. मागीर फूल लायतात, पॅक करला ते सगळे बंद जाताले. ते फूल लायन नंतर सगळे बंद जाताले. पहिले कोण करना, हांव 2 जाणां करताले, समीर आनी हांव 2 जाण. ते थंय जाताल्यार बरी जातालें आमकां ते तशी बरी ते करपा म्हण तशी तकली चलता आमकां ते डिजायन करपा तशी. फूल मातशी आमकां दुसरे फूल हाडून दिल्यार बरी करताले तशी. म्हजो स्वताचो अनुभव मुद्दाम सांगता की हांवूय बी आतांची पिढींतलो म्हणजे म्हाका वय जरी म्हजे 50 फुडें जरी असलें तरी हांव आतांच्याच पिढींतलो मानता. कित्याक आमी भुरग्यां बरोबर शाळेंत काम करता म्हणटकीर त्या भुरग्यां बरोबर रावता, आमी तेदेच आसात त्या भुरग्यां बरोबरचे. सो ताका लागून हांव खंयचे विचाराचें आशिल्लो की म्हाका देवाक पांय पडटले जाल्यार देवळाक कित्याक वचपाक जाय. म्हाका घरा कडेन बसून जर देवाक जर याद केलें जाल्यार म्हजे कडेन देव पावतालो अशें म्हाका दिसतालें. म्हाका देवान कांयच कमी केलें नाशिल्लें. पण समहाव म्हजे फॅमिलीक म्हणजे ते कितें का तें सांगना, पण म्हज्या फॅमिलीक कांय हेल्थ इश्यूज आयले आनी ते हेल्थ इश्यूज आनी बरोबरच म्हाका म्हज्या एका बरें मागप्यान सांगलें की आमकां देवळाक सेक्रेटरी म्हणून एक पोस्ट आसा ताका काम करपाक जाय. सो हांवें अदरवायज सोशल भरपूर काम केल्लें, पण देवळाक काम करतलो हें प्रायोरिटी लिस्टाक खंयच नाशिल्लें. पण ह्यो दोनूय गोश्टी जुळून आयले कारणान म्हाका सहज म्हजो विचार हाल्लो आनी हांव हांगा सेक्रेटरी म्हणून पोस्टार आयलो. आनी हांगा येतकीर जो अनुभव ह्या 4-5 म्हयन्याक हांवें अनुभवलो तो मुद्दाम सांगिचें दिसता की म्हाका घरा बसूनय देव मेळटालो. पण तरी आसतना हांगा येतकीर म्हाका अशें जाणवलें की जेन्ना हांव देवळाक येता, म्हाका कोणीय जेन्ना देवळां येता पळय न्ही, त्या देवळांत कांय गोश्टी ज्यो आसा कांय म्हणजे ते आमी ओम बी जशें म्हणटा पळय त्या आवाजांतल्यान ते वायब्रेशनांतल्यान कांय गोश्टी एक्टिवेट जाता पळय न्ही, हें सायन्स आसा. तें सायन्स सांगलें जाल्यार देवळां कोणी वचना. ताका देवाचे भावार्थ दिवन दिल्ले कारणान जाता कितें, लोक देवळां येतात. देवळां येतकीर वेगळे पद्दतीन त्यो घाट्यांचो आवाज, देवळां येतकीर वेगळे पद्दतीन वेगळीं वाद्यां वेगवेगळ्या पद्दतीन वाजोवप, वेगवेगळ्या पद्दतीन प्रत्येक देवळां वेगवेगळ्या पद्दतीन आरती करतात, त्यो पळोवपा सारक्यो असतात. मकरां वेगळे पद्दतीन सजयतात, मकरांक वेगळे पद्दतीन वाजयतात, कळ्ळी. ह्या सगळ्या गोश्टी करपा खातीर जेन्ना तूं देवळाक येता पळय न्ही तेन्ना हे आवाज तुजी मदीं एक पॉझिटिव्ह एनर्जी तुका दितात. आमकां हांगा मकरोत्सव आयिल्ले आमगेले पुरा बिजनेस जेवो, आमगेले चायल्ड तांकां एज्युकेशन जेवो खंयचें काय आमकां उणें करनी. आमगेले कुलदेवी ती आमी कसो आसता फस्ट तिका कुलदेवता तशी आमी दर वर्सा
आमगेर फुल्ल फॅमिली खंय दुखून जाल्यार आमी येतात. आमी येवन कौल प्रसाद घेवन वतात हांगा. सो तितले जाग तिका नाशिल्लो आमकां म्हणून त्या प्रमाणे ते आमी हांगा येयले. हांगा जे पळय आमचे लोकल देसाय पळय आसा न्हू तेणे आमकां तेंच्या जाग्याची हें दिलें प्रपोज केलो. सो आमी ती देवी हांगा हाडून दवरली आनी तेका लागून आतां आमचो जो मकरोत्सव आतां दसरो जातले न्ही आमी आतां देवी फाल्यां आमची तेंच्या गांवांतल्यान वयतली. तेणें आमकां कंडिशन घातलें की आमी तुमकां जाग दिता पण आमची दारांक तुमी येवन वचपाक पडटलें. सो तेका लागून जी पळय पालखी आमी फाल्यां व्हरतली न्ही ती तेंची देसाया वाड्या वयल्यान ती घोवन मागीर आमची ती मेळामेळ जाता थंय वता. सो तेन्ना मागीर चंद्रेश्वर भुतनाथ थंय येतात आनी आमी थंय वतात देवी आनी दोगांचो मेळामेळ जाता. आनी मेळामेळ जातकीच मागीर आमचे थंय कितें देणें घेणें पळय आसा तें दितात आनी आमचो समाप्त जाता. आनी मागीर थंयसरल्यान मागीर आमी येता मागीर पालखी हाडटात न्हंयचे देगेर व्हरतात आनी आमचो कार्यक्रम समाप्त जाता. कोणें समजा हांगा मस्ती बी केली तर जायत न्ही ती पसना. असो एक इन्सिडंट जाल्लो आसा जो हांवें आयकलां आनी पळयलां. तेन्ना हांव येतालो जात्रेक कितें जालें ही हाजी पळय मोटरसायकली चेन पळय आसता पयलीं ती आसताली आतां सगळी ऑटोमॅटीक. ती वयर ताणें फकत म्हणून दाखोवया म्हणून लोकांक हाजेर लायटी खांब्याचेर उडयली आनी काळोख जालो. तर एक वर्स भितर ताणें सोरो म्हणून बायगन केलो गेलो आत्ता गेलो. एक वर्स सुद्दां मेळना ताका. म्हळ्यार म्हाका सुद्दां हें सांगता आसतना म्हाका एक आनी वायट कितें दिसता की आमी करप न्ही म्हणून आमी सुद्दां सगळ्यांक सांगता बाबा हांगा झगडी बी नाका देवळां. हो पळय प्राकार आसा तो आमी पवित्र दवरुया. आमची पर्सनल कितें आसा तें भायर हांगा कांय ना. कित्याक आमी देवी लागून येता न्ही सगळीं जाण येतात ते देवी लागून येतात. म्हणून देवी पळय आसा आमची खूब प्रखर. जांकां खबर आसा तांकां खबर आसा. आतां मुंबयच्यान सुद्दां आमचे जे भक्तजण किंवा महाजन पळय आसात ते जवळ जवळ 200-250 अशी एकदम येता ग्रुपान. की आमचे हांगा अग्रशाळ पळय आसा न्ही ती जवळ जवळ 84 रूम्स आसात. बट इजिली अकोमोडेट जाता. म्हळ्यार आमी दाखयलां तांकां आमगेले देव हे आमचे कुलदेव हे आमी हांगा येवं का आमी काम कोर का आमी सेव कोर का आमी आनी अशी येती येनाची हांगा. तिका जावका जाल्लेले सारी आनी तिका जावका जाल्लेले स्वीट तिका जावका जाल्लेली वेवस्था पुरा घेवन येतात. आमी विंगड फॅमिली पुरा आमी वेवस्था तिका कसं जावका एक मनशाक कशें जावका तशें तिका पुरा जावका त्या पुरा आमी घेवन येतात तिजे खातीर. बकरा सगळे बरें दिसता न्हू. वेगवेगळे दिसा एक कलर आसता न्हू. हय एक कलर आसता पळय. आतां ओन कितले येयल्या 10 येयले पळय 10 वरां ते 10 कलर. हे आमचे पयलींची पळय हें आसा रात आसा ती देवस्थानाची संस्थेची. संस्थान ताका आमी संस्थान म्हणटात. संस्थाय म्हणनात संस्थानाची आनी निमणी आसा ती संस्थानाची. ती आज आमी परफॉर्म केली आनी उरलें तें आतां हें परफॉर्म करतले. तातूंत तरंग बी आसा तें रातची आतां जातली. आतां हो पळय प्रोग्राम आसा मकर उत्सव तो जातकीर ती जातली. आनी तें जाले उपरांत मागीर फाल्यां दसरो. फाल्यां आमची दसऱ्याक कितें आसा की आमी कमिटी 4 वरांचेर येतले आनी आमचो प्रोग्राम 5 सुरू जातलो. तातूंत आतां अवसर येता वो ना तें देवी कडेन तें आमी देवी कडेन दाखयलां. ताका आमी प्रसाद बी घेवन जाल्यात. आनी ते प्रसादाक कितें आसा आमी हांगाय आमची देवळाक कौल प्रसाद घेतला. तसोच कौल प्रसाद चंद्रेश्वर भुतनाथ ह्याय देवळाक घेतला. आमी गेल्ले कित्याक अशें म्हणटात आमचे चंद्रेश्वर भुतनाथ आनीक शांतादुर्गा चामुंडेश्वरी हांचे कितें तरी रिलेशन आसा. नेमकें कितें तें म्हाका खबर ना. ते शब्द हांगा वापरना कित्याक म्हाका खबर नाशिल्ली गजाली उलोवप न्ही. आनी तांची भेटाभेट फाल्यां 8-8:30 जातली खंय पाड्ड्या. शांतादुर्गा चामुंडेश्वरी न्ही म्हणल्यार तिजी वायट कोणाक केल्ल्या पचली ना. कोणू जावं त्या एक कमिटीक जावं ना हेतू जावं कोण पचली ना आजुनी. कोणाक जाल्यार कोणा शिकता ते थोडी कितें आपल्याक दाखोवन दिन हें जालें म्हणटकीर तशें आसता न्हू. म्हणल्यार केन्ना अशें हें केल्लें कोणाक आजून पसून पचली ना. ह्यान मुखार पळोवयात. आतां सद्या 3 वर्सां जालीं एकट्या भायर येता म्हणल्यार ते आजुनी मानपा रेडी ना न्हू. हय ताका चुलत भावाकय येता म्हणल्यार ते मानपा रेडी ना. आतां पळया अंदू कितें करता ते देवा कडेन आसता.
आतां पळय कोणाक भार येना म्हणटा खंय जाल्यार देवी आपल्या आस्त थंय वयतली न्हू सोदपाक हें करूं शकना न्ही. शांतादुर्गा चामुंडेची मिरवणूक फाल्यां काडटले 6 सुमार आनी हांगा पळय हो आसा देसाय वाडा आसा आनी बाकी वाडे आसा थंयच्यान भोंवून आनी मागीर पलतडीन पाड्डे वतले. तशेंच चंद्रशेखर भूतनाथ हांकां उसर येता भार येता. तांचो फाल्यां 2:30 प्रोग्राम आसा पर्वताचेर थंय येता वयर देवळां आनी प्रखर भार तो. तर ते मागीर सकयल येतात भेटाभेट जाता आनी तातूंत आमी अलंकार दितात इन एक्सचेंज. धोती आनी बाकी कितें अलंकार आसा ते देवी तर्फे हाका दितात. खंय पुडवे आनी हें आसता कोणाक चंद्रशेखर भूतनाथ आनी चंद्रशेखर भूतनाथ देवीक दिता साडी आनी बाकी अलंकार. अशें करून मागीर तो प्रोग्राम समाप्त जाता. मेळामेळे वेळार चंद्रशेखर भूतनाथ भार पळय येता तो कन्फर्म करता की बाबा ही भार कोणा येयला. बेट्या कोणी अशें हाडले कित्याक जें पळय वाद्य पळय वाजयतात पळय न्ही तुमी सुद्दां आतां मकरंद उत्सवाक जरूर तुमी रावचें महाप्रसाद घेवचो. मागीर कशें कितें जाता तें सुद्दां तुमच्यान थोडें फिल्मींग करपाक जाता. खरेंच तें तुका आंगार काटे येता. खरेंच तें पळय ते वाजयतात तें खरेंच. विजयादशमी आनी नवमीचे उत्सव ते भयंकर उत्सव. देवी म्हणजे एक शक्ती. देवी शक्ती पशी ओढ खंयचेय ना. देवी म्हणजे एक शक्ती तिगेले पशी खंयचेय ओढ ना. तिका आमी कितले आमी शरण दिताचे की तितलें आमकां बरें जाता. ताजे खातीर आमी तितले दूरतोन येताचे. कांय आमकां कार ना म्हण जाल्यार आमी ट्रेनार येताचे. आमी वेवस्था करून येताचे. मागीर म्हाका दिसता की आमचे शांतादुर्गा चामुंडेश्वरीन राक्षसा पळय आसा जो पळय चामुंडा आशिल्लो हांव पावलां हांगा खंय मैसूर चामुंडा ताका थंय हें केलो कत्तल केली ताजी थंय पावलो हांव कितके वेळार. एकदां आमी अशें पावले वीथ फॅमिली आशिल्ले आमी. आमकां थंय पुरोहितान पटकन भितर घेतले. म्हाका अजाप हें कशें काय म्हणून. तर तिका हे राक्षसा म्हणजे वायट कृत्य पळय कोण करता ताका अशेंच हें नश्ट करूं ना. हें वाद्य पळय वाजयता ताजेर कळटा तांकां नाचून ते प्रमाणे देवीक हें येता कितें येता उर्जा असो येता की त्या उर्जाचेर देवीन नाचून मारला. जसो शंकरान भस्मासुराक कसो मारलो. भस्मासुरा वरदान दिल्लें कितें म्हणून जे मनशाचेर तूं हात असो दवरीत ताजें भस्म जातलें. म्हणटा अशें करून तो सगळ्यांक हें करपाक लागलो फकाण करून ती मारप तांकां. म्हणजे ताका म्हणटा दुरुपयोग पावर जे पळय देवान कितें दिल्या ताजो दुरुपयोग करप ना. आमी जी पळय समाजांक बरोबर आसता तेन्ना कितल्योश्योच नॅगेटीव एनर्जी तुमचे बरोबर आसता. देवूळ हें एकमेव असो जागो असो म्हाका दिसता की कितलोय नॅगेटीव विचारांचो आशिल्लो मनीस जेन्ना देवळां येता तेन्ना तो पॉझिटीव विचारान बसता. मागीर तो थोड्या वेळा पती कितें आसना सो ती पॉझिटीव एनर्जी बशिल्ले सगळे लोकांक मेळटा आनी ताजो फायदो म्हणजे तुजे मदें आशिल्ल्यो बऱ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो एक्टिवेट जाता. हो म्हाका खरेंच ह्या देवळां येना फुडें ताजो फायदो जालो. सो कामां भरपूर केल्ली पण आतां ती कामां करपाक म्हणजे कामां केल्या नंतर हांव जो दमतालो तो आतां दमना. आतां कामां केल्या नंतर म्हजी एनर्जी जी सकाळी आसता ती रातची न्हिदता आसतना तितलीच बरी एनर्जी आसता. तितल्याच बरे तरेन हांव न्हिदता. परत सकाळ फुडें बरें काम करपा खातीर एक वेगळे एनर्जीन फुडें येता. तर आयज आमी पळयले श्री शांतादुर्गा चामुंडेश्वरीचे मखर. गोंयचे मखर एक दैवी परंपरा. ह्या माळेक तुमी खूब प्रतिसाद दिला त्याबद्दल तुमचे देव बरें करूं. अशेंच पळयत रावात द वॉयस फॉर गॉड.